नमस्कार. हा ऐश्वर्या सलगावकर. जस्ट एक 10 मिनटां पयलीं हांवें एक ऑडियो आयकलो जो फॉरवर्ड जाल्लो आसा वॉट्सॅप ग्रुपाचेर आनी जितून लोकमताचे जे एडिटर आसा राजू नायक सर, तशेंच एक कोण तरी रडटा तो भुरगो थिये साकून की तेजो बावूजी एक्सपायर्ड जालो आनी ताजे आमी खुबशे आयकले ते आयकून खूब वायट दिसलें की अशी परिस्थिती बांबोळेन जाल्या आनी तिणी सत्य घटना ती सांगल्या. आनी ह्या सत्य घटनेन तुमकां आनीक थोडो फोकस करूंक दिवंक सोदता ताकी थंयसर सुदारणा जावची. आतां जेन्ना प्रत्येक गांवांनी लोक जावं पंचायत जावं म्युनिसिपालिटी इनिशिएटीव घेवन जे सॅनिटायझेशन भायर करता, जे रस्त्यांचेर करता सॅनिटायज, जावं प्रत्येकाच्या घरांनी कर म्हणटा, फायन, लोक करता, सॅनिटायज करता, नाता धुता, सगळें क्लिनींग करता. पूण जेन्ना एका पेशंटाक व्हरून जेन्ना बांबोळे सारक्या हॉस्पिटलान घालता जाल्यार ह्या जाग्याचेर कितलेशेच कोवीड पेशंट थंयसर कंटिन्यू चालू आसता. थोड्या पेशंटांक 146 ICCU ह्या वॉर्डांसून काडून 147 जावं अदर वॉर्डांनी शिफ्ट करता. जेन्ना हे शिफ्ट करता त्या टायमाचेर एक पेशंट जो पॉझिटिव्ह क्रिटिकल कंडिशनांसून बरो जावन सकयल्या हेजेर येता आनी एक जो पेशंट नॉर्मल वॉर्डांसून काडून जे नॉर्मल वॉर्डांसून काडून तो क्रिटिकल जाता म्हणून ICCUन घालता. जेन्ना हे युनीट जेन्ना चेंज जाता त्या टायमाचेर ज्यो खाटी आसा त्यो खाटी सॅनिटायज करूंक जाय आसता. कित्याक ICCUनसून एक मनशाक काडलो आनी तो बरो जालो म्हणून सकयल्या हेजेर हाडटा थरार, आनी जो क्रिटिकल जाला कितें म्हणजे मातशी तेजी हेल्थ सुदारणा जी आसा ती वाडली, म्हणजे हेल्थाचे जे प्रॉब्लम्स आसा ते वाडटा म्हणून ताका काडटा आनी ICCUन घालता. हें हांवें प्रत्यक्षान दोळ्यान पळयल्ली गजाल. कित्याक हांव 2 दीस जाले GMCन एका पेशंटाक पळोवंक मुद्दमून वयता आनी हांवें पूर्ण म्हणजे दोळ्यांनी पळयलें. आय एम अ विटनस ऑफ दीस सीन की पेशंटाक हाडटात आनी डायरेक्ट स्ट्रेचरीर घालून पेशंटा वांगडा जो कोण आसता पळय न्हू ताका सांगता मातशें त्या पेशंटाक हात घाल आनी ताका सकयल. एक्चुअली तो पेशंट कोवीड पॉझिटिव्ह म्हणून ताका हॉस्पिटलान तुमी हाडटा आनी ना ती खाट त्या टायमाचेर सॅनिटायज करिना. एक्चुअल ती खाट एक पेशंट जर काडलो कितें त्या पेशंटाक व्हेलो दुसऱ्या हितून जर घातलो, कित्याक तो पॉझिटिव्ह आनी दुसरोय पॉझिटिव्ह, हे पॉझिटिव्ह पेशंटाक जे मनीस नॅगेटिव्ह उबे आसता पळय तांकां हात घालून विदाउट सॅनिटायझेशन म्हणजे ती खाट पळय सॅनिटायज करूंक जाय ती करिनासतना त्या पेशंटाक काडटा आनी ह्या हेजे वरसून त्या खाटीर घालता. सो ही एक खंय तरी चिंतपा सारकी गजाल आसा जी हांव लोकांच्या नजरे समोर हाडटा आनी सरकाराच्या नजरे समोर हाडटा. आनी तशेंच जे मेडिकल कॉलेजीची जी हे आसात कमिटी आसा तांच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें. जे नॉडल आसा जे बसयल्ले आसा म्हणटा GMC नॉडल, तांच्यांनी हें नोट करचें की प्रत्येक खाट जी आसा ती सॅनिटायज करपाक जाय आसता. जर आमी कोणूय जर भायरसून जर कोण मनीस येता पेशंटाक पळोवपाक जावं ताका मेळपाक वचोंक जावं ताका खावपाक जेवपाक व्हरपाक, जाल्यार त्या पेशंटा वांगडा जो मनीस आसता पळय ताका सॅनिटायज करपाक भायरसून हाडटा. म्हणजे भायरसून तुमी दाखयतात सॅनिटायज करा आनी प्रत्यक्षान एक कोवीड पेशंटाक काडटात आनी बऱ्या पेशंट मातसो तो बरो रिकवर जालो जाल्यार त्या पेशंटाच्या जाग्याचेर त्या मनशाक हाडून घालता. सो हें खंय तरी तुमकां अशें दिसना गोंयकारांक की कोविडाचो पेशंटाक बऱ्या जाग्या वयरसून जे बरो करून हाडून परत त्याच जाग्याचेर हाडून लोट्टा कसो, हें तुमकां दिसना. आनी हांव प्रत्यक्षान विटनस आसा, हांव दावो करता की हें घडटा. नाल्यार कोणाकूय विचारा, इन्क्वायरी बसया तेजेर ह्या गोश्टीचेर, नाल्यार प्रत्यक्षान पळयात. एका वॉर्डान फक्त 2 वॉर्ड बॉय आसा खंय, 2 वॉर्ड बॉय जे ऑक्सिजन चेंज करपाक जाय, ऑक्सिजन सिलिंडर चेंज करपाक तेच मनीस. म्हणजे एका वॉर्डान 70 जर खाटी धरल्यो जाल्यार त्या 70 पेशंटांक 2 वॉर्ड बॉय फक्त ऑक्सिजन सिलिंडर लावपाक ते प्रोवायड करपाक धांवतात. आतां तुमी म्हाका सांगा हे 2 भुरगे कितें करतले? म्हणजे ही आमची परिस्थिती गोवा मेडिकल कॉलेजीन आहा. म्हणजे स्टाफ कमी आसा, खंय तरी स्टाफ कमी आसा. तो स्टाफ वाडोवंक जाय आसता. पण हे वाडयतले जाल्यार हेंचे कडेन तशें कितेंच आराखडो ना, कसलेंच प्लॅनिंग केल्लें ना सरकारान. ह्या
जो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हाणें हो जो सांगता एवरी टायम की आपूण डॉक्टरां कडेन उलयलो, हें केलें तें केलें, अरे भायरसून केलें, पण परिस्थिती सत्य परिस्थिती भितून यो पेशंटा वांगडा कशें ट्रीट करूंक जाय. पेशंटा वांगडा नॅगेटीव मनीस भितून येता आनी तो नॅगेटीव कित्याक पॉझिटीव जाता आनी तेका जावचें न्हू जाल्यार तुमी कितें स्टेप उखलचे हे तुमी विचार करूंक जाय आसता. हेचेर तुमी विचार कित्याक करिना. जो ऑडियो आमी आयकलो तो ऑडियो आयकल्या उपरांत पॉयंट आयलो खरें आसा त्या मनशाचें. कित्याक एक मनशाक पॉझिटीव मनशाक हात घालपाक नॅगेटीव मनीस उबो रावता आनी त्या नॅगेटीव मनशाक एक हँड ग्लोव्ज सुद्दां तुमी प्रोवायड करिना. हँड ग्लोव्ज ना कित्याक तो मनीस फक्त आपले मास्क घालता आनी बाबडे येता. कित्याक तांकां तें खबर ना टॅक्निकल कितें आसा भितून. दे आर नॉट एक्सपर्ट. गांवांतले लोक खेडे गांवांतले बाबडे कितें करतले, मनशाक वाचोवपाक जाय म्हणून ते बाबडे हात घालतात. ऑक्सिजन सिलिंडरांक सुद्दां थोडे जे पळय नॅगेटीव पेशंटा वांगडा जे नॅगेटीव मनीस आसता तेंचे नॅगेटीव जाल्ले ते सुद्दां मनीस त्या सिलिंडरांक हात घालता आनी तांकां हेल्प करता. पण तांकां एटलिस्ट हातीक हँड ग्लोव्ज तरी दिवंक जाय आसता. सॅनिटायझेशन हें आसा पळय तें भायरूच न्हू, हॉस्पिटल फूल सॅनिटायज करून एक पेशंट जर मातसो जर सिरियस जालो आनी दुसऱ्या पेशंटाक बऱ्याक हाडून जर थंयसर घालता जाल्यार डेफिनेटली तेजे जर कोवीड, कित्याक तो थंयसर खोकलेलो आसता. फर्स्ट थींग तुमकां एक सरळ सांगता, फर्स्ट थींग खोकलेलो आसता ताका मुतपाक वचपाक गावना. कित्याक ऑक्सिजनाची जर ती हें आसा पायप आसा ते जर काडीत भायर जाल्यार तेजो ऑक्सिजन लेवल जी आसा ती सकयल देंवता. त्या कारणाक लागून तांकां पॅम्पर यूज करता पेशंटांक. आनी पॅम्पर केन्ना केन्ना भितून भरता आनी तें त्या खाटीचेर वतता आनी वतल्या उपरांत ती सगळी खाट मेळी जाता. ना थंयसर कोण खाट ती पुसपाक येना, ना त्या पेशंटा वांगडा कोण आसता तेकाय बाबड्याक कळना. कित्याक तेजी चूक ना, तेंच्यांनी असलें काम केल्लें आसना. कित्याक सांग तांकां खबर ना. प्रॅक्टिकल वचा आनी ती खाट सगळी डर्ट जाल्यार फक्त ते चादर काडटा तेजे वयल्यान सकयल, पण खाटीक जे पळय स्टिकी जावन उरता पळय त्याच जाग्याचेर हाडटा आनी पेशंटाक दुसरे हाडून घालता. हांवें हें प्रत्यक्षान पळयल्लें आसा. त्या टायमाचेर म्हाका कळोंक ना, पण हो जेन्ना ऑडियो जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमी बारीकशी विचार केलें की जो तो सांगता पळय तें करेक्ट आसा. पण तितून हें इतलेंच सत्य आसा की सॅनिटायझेशन तुमी म्हणटात जाल्यार ती खाट फूल सॅनिटायज करूंक जाय. भायर तुमी लोकांक मारतात मरे भायर भोंवतात म्हणून, पण जेन्ना एक कोवीड पॉझिटीव पेशंटाक दुसऱ्या बरो जावन ताका ICCU तितूनसून भायर काडून ह्या हेजेर जाग्यार जर हाडटा जाल्यार डेफिनेटली थंयसर त्या मनशाक ती खाट सॅनिटायज करून तेजेर शिफ्ट करूंक जाय आसता. तीच स्ट्रेचर काडटा, तेका तेजेर घालता, तेजी पोटली उखलता, तेज्या वांगडा कोण मनीस आसता तेका सांगता घाल म्हणून, तो मनीस थंयसर रावता, तो आपलें सामान हाडपाक परत ICCCUन वयता, थंयसरल्या त्या सामानाक हात लायता. म्हणजे हांगासले थंयसरल्या हांगा कोवीड स्प्रेड जावंक शकता. आतां हांगासर म्हाकाय दुबाव उबो जालो. कित्याक म्हाजे विचार तितलेच वाडोवंक लागले की ज्या मनशाचे विचारान जर अशें जर तेणें सांगलां की अशें घडटा डेफिनेटली हांगासर अशें घडटा आनी हांवें प्रत्यक्षान पळयल्लें आसा. जाल्यार हांव सरकारा कडेन मागता तुमी प्रत्येक खाट जी आसा जेन्ना चेंज करता तेन्ना सॅनिटायज करपाक जाय आसता. आयज वयर जर मनीस एकलो पेशंट जर क्रिटिकल कंडिशनान जाता ताका व्हेंटिलेटर लायता जाल्यार सकयल तेजे सकयल पळय जो मनीस न्हिदलो आसा खाटीच्या कुशीकूच हाडून तांकां दुसऱ्या पेशंटांक घातल्या. सो हांगासर सोशल डिस्टन्सिंग म्हणटा, हांगासर तुमची जे पळय पेशंटाक हाडटा आनी त्या टायमाचेर खाटीचेर सकयल न्हिदयता ती जमीन सुद्दां पुशिना मरे. सकाळ फुडें ती तेंचे हे येता क्लिनींग करपाक येता आनी ती सर्वंटां जी क्लीन करता पळय ती फक्त खंय जाको मेकळो दिसता पळय त्या जाग्याचेर हे करता, कपडो मारता आनी ती चल्ली. मॉपिंग करता आनी वयता. मागीर जो पेशंट पळय खाट घेवन जो कुलचाव घेवन जमनीर आसा कितें त्या पेशंटाचे कुलचाव तशें आसा आनी तोय मनीस थंय आसा, थंय सॅनिटायझेशन जायना. सो हेचेरूय तुमी फोकस करपाक जाय न्हू. प्रत्येक मनशांनी विचार करूंक जाय. कित्याक सांग आमी जी परिस्थिती पळयल्या पळय न्हू महाभयानक. जो मनीस GMCची पावल चडटा ताका पयलीं मजा दिसता, ताका कळना आनी जशे जशे दीस वाडत वता तेन्ना प्रॅक्टिकल थंयसर कळटा की सत्य परिस्थिती कितें, कशें घडटा आनी कितें जाता आनी मनशाचो कॉन्फिडन्स वाडच्या सणून तो देंवता. ज्या जाग्याचेर एका खाटीचेर एक मनीस थंयसर डिस्टन्स जो दवरलेलो आसता
तो डिस्टन्स मेंटेन न जाता थंयसर चिक्कार गर्दी पडलेली आसा. एक मनीस जर आपलो ऑक्सिजन जो लायिल्लो आसता व्हेंटिलेटरा वयलो तो काडटा खावपा जेवपाक लागून कितें तेच्या पोटाक कितें घालपाक जाय तेन्ना तेका जेन्ना ऑक्सिजन काडटा पळय तेन्ना खोकली मारता, ब्रिदींग घेवंक त्रास जाता. कित्याक नॅचरल ब्रीथ आनी आर्टिफिशियल ब्रीथ हातून फरक वता. आनी नॅचरल ब्रीथ घेतना तेका त्रास जाता, छातयेर पेज येता आनी तेका खोकली मारता. तेन्ना तो फाटलो फुडलो विचार करिना. तेज्या वांगडा जो मनीस आसता फुडल्यान जावं सकयल न्हिदिल्लो आसता खाटीर तो खोकता पळय ती खोकली भायर उसाळटा, थुकी उसाळटा आनी ती थुकी वचून सकयल पडटा. ती थुकी पडल्या उपरांत जो मनीस मनशा वांगडा कोण उबो आसा पळय तेका ते कळना कित्याक तेज्या आंगाचेर ते उडलेले आसता. तुमी बारीक विचार करा. आनी हो खरोच मुद्दो लोकांनी विचार करपा सारको आसा आनी हेचेर आवाज उठोवपा सारको की सॅनिटायझेशन हॉस्पिटलांनी कित्याक जायना. आमी तुमकां तिडकीन बीन सांगिना कित्याक की थंयसर पेशंटांचेर तुमी तिडक काडपाची ना. पेशंटाक एक ल्हान भुरगो आपलो भुरगो कसो पळोवपाचें आसता. आनी तुमकां खरेंच सांगता काही नर्सी सिस्टरी ज्यो आसात न्ही ते खूब आपले काम एफर्ट्स घालून करतात. आमी तांकां कांय म्हणिना. जी वयर पळयची कमिटी आसा आनी हो जो हेल्थ मिनिस्टर आहा पळय तो खंय तरी तांकां जें कितें प्रोवायड करपाक जाय तांकां मेडिसिन जावं वॉट एवर कितें तरी तेंचे प्रोवायड करूंक जाय पळय ते खंय तरी कमी पडटा. कित्याक हांकां पयशे फक्त कातर खावपाक जाय म्हणून, हांकां 60-40 करपाक जाय म्हणून. तेका लागून हें खंय तरी कमी पडटा आनी ह्या कमी पडलेल्या कारणांक लागून हें अशें घडटा. आज तुमकां खबर आसतलें की सगळ्यां कडसून कामां करून घेतात ते पण तेंची सॅलरी खंय तरी नर्सींची सुद्दां सॅलरी तेंच्यांनी आडोवन दवरलेली आसा. जेन्ना हांव एका पेशंटाक घेवन गोवा वेल्ला साकून मडगांव ESI हॉस्पिटलांत गेलें त्या टायमाचेर पळयलें की डॉक्टर जो आसा ESI हॉस्पिटलाचो मेन डॉक्टर पॉझिटिव्ह पेशंटांक तांकां जर भितून घेतलो जाल्यार तो फोनाचेर उलयता. हांवें म्हणलें दोतोर म्हटलें फोनाचेर शे तुमी हें ना ऑपरेटर ना. मॅडम म्हणलो ऑपरेटर हांगासर ना, हांगा शॉर्टेज आसा म्हणपा लागलो. हांगासर जे पळय ऑपरेटर तेंचे आसपाक जाय ते ऑपरेटर ना. सो ऑपरेटर ना प्लस तेंचे इनवर्डाचे जे रजिस्टर आसा ती रजिस्टर मेंटेन करपाक कोण ना. आउटवर्ड जर धाडटले कितें जाल्यार ती मेंटेन करपाक कोण ना. ते सगळे जर डॉक्टर आनी जर थंयसरले नर्सी जर थंयसर पळोवंक बसल्यो जाल्यार पेशंटाक कशें थंयसर हँडल करतले सिट्युएशन. हेचेरूय लक्ष घालपाचें हेल्थ मिनिस्टरान. स्टाफ प्रोवायड करा. कित्याक प्रोवायड करिना तुमी? तुमी फक्त म्हणटात की लोक आमकां क्रिटिसायज करता. ते लोक कित्याक क्रिटिसायज करता? आनी तुमकां जर कोणी सजेशन दिलें जाल्यार तें वायट आसा बरें आसा हाचेर विचार करा आनी विचार केल्या उपरांत तेजेर खंय तरी तुमी सॉल्युशन काडा. हें तुमचे कडेन आमी मागता. जर आज तुमी सॉल्युशन जर तेजेर काडलेलें जाल्यार आयज खंय तरी जी हेल्थाची कितें ट्रिटमेंट घेवपाक जाय आसता पळय ती तुमकां बरे लेवलीचेर घेवंक गावतलें आनी लोकांकूय खंय तरी त्रास जावचो नासलो आनी पेशंटूय खंय तरी रिकवर जावपाक स्टार्ट जातले आसले. सो मागता गोंय राज्याच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की तुमी हेचेर लक्ष घाला आनी हें जें कितें खंय कमी पडटा पळय ती तुमची इमिजिएट मिटींग घेया कमिटीची, एक्सपर्ट कमिटी घेया आनी तेंचेर तुमी विचार करा आमी जें तुमकां सजेशन दिल्लें आसा ताजेर आनी तितून सुदारणा करपाची ट्राय करा. इतलेंच हांव मागता. देव बरें करूं. आनी गोंयकारां आमचे जे गोंयकार भाव भयणां आसा तांकां हांव मागता की तुमी भायर सरो नाकात. कित्याक जितले कंडिशन तुमकां भायर इजी दिसता तितके क्रिटिकल गोवा मेडिकल कॉलेजीन आनी इतर हॉस्पिटलांनी आसा. ज्या दिसा पायरी चडटले त्या दिसा कळटलें की कितें सांगता पळय न्हू तें कशें आसा. कित्याक आमी हें प्रॅक्टिकल पळोवन आयिल्ले आसा आनी ज्या मनशान प्रॅक्टिकल पळयला तेजो आवाज खुबसो बंदूय आहा आनी तितली तिडक वाडलेली आसा. कित्याक जें जावंक जाय ती पद्दत हांगासर वापरपाक जमना. देव बरें करूं.